बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एक वेळ तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. भविनो हरि एका संभ्रमाक हरि एका कार्याक आम्ही बरे आयती जाऊन वेताव. तशेंच जेतना आमी देवाच्या समकोर येताव, देवाचो अनुभव आमी जोडूंक येताव, भायली तयाराय मात्र न्ही मगार आत्म्याची तयार आमी करून येवंक जाय. होस एक संदेश आयच्या लिथुर्जींत आमकां मेळटा. फकत भायल्या तयारायेन मात्र आमी आमचे जिबे जिवचे न्ही, मगार आत्मीक तयाराय करून आमी त्या सर्गींच्या राज्यांत वांटेळी जावंक आमी हर एका दिसा प्रयत्न करूंक जाय. मिसाच्या फुड बलिदानाक पवित्र बलिदानाक आमी आयिल्ल्या खंडी जावन जेजून दिवचे पवित्र जेवान सेवंक आमी आयती जायना जावंक आयल्या आसतना आमी आमकांच आमी तयार करूंक जाय. ह्या पवित्र जेवणांत कशें वांटिल्ली जायजी आनी खंयच्या रितीन वांटिल्ली जायजी तें जेजून आमकां सांगलां. पूण आत्मीक रितीन आमी वांटिल्ली जावन त्या ह्या जेवणाचो खरोपणी आमी उपयोग करून ताचो फायदो जोडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. तर ह्या मिसाच्या बलिदानाक मागया ती सुकृपा आमकां फोव जावन दी म्हण. जायते परी आमी सुकल्यांव प्रत्येक जावन बरी तयाराय करनासतना मिसाच्या बलिदानांत वांटिल्ली जावन आमी त्या जेजून वच्च्या कृपेक आमी पात्र जावना. ह्या पातकांचो आनी जाल्यार सर पातकांचो उगडास काडून आमी सुम्याची काकूत मागून सांगता म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवीधरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो हांवें जायती पातकां केल्यात. हुमचो अपराध हुमचो अपराध हुमचो बरो अपराध ह्या पसून घेवन सदां संपार मरये सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयण म्हणजे खातीर आमच्या सरस अपराधाला सर्व पदविदा देवा आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावू. प्रार्थुया भाभीनो आमचे मदे आसात. मनादीक बाप रिचर्ड डिसोजा गांवांत कुळशेकरचे आतां प्रस्तुत वेस्ट बेंगॉलांत आसच्या आसनसोल दिएसिजींत आपलो मिसांव वावर ते करनासात. हांगासर ते रजेर आयला आसतना तांचे पसून आमी विशेश रितीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. पयशिल्ल्या गांवांत ते आपले मिसांव वावर करनासतना तांकां देव राखून दी सांबाळून दी ताच्या कृपेन आनी आशीर्वादान भरून दी म्हूण आमी खलतेपणी मागया. देव आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसनासलेले वर्ती देणी तुवें तयार केली आई सर वस्तून आनी सर वस्त परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे अशे वर्ती तुवें बसयले देणी आमकां फावो जावं हे आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत चेतन आज वर सलयता सस्नाच्या सस्नाक. इजेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेश्वर देव अशे म्हणटा राष्ट्रा मदें बश्ट जाल्लें तें म्हजें नांव तुमी तांचे मदें बश्टायलेलें तें नांव
हांव परतून पवित्र करतलो आनी तुमचे उद्देशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रकाय दाखयतलो तेदना हांव सर्वेस्पर म्हणून तांकां कळीत जातलें उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुमकां राष्ट्रां मदलीं काडतलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काशा देशांत हाडटलो नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमच्या कुडींतलें फातराचें काळीज हांव काडतलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो तेदना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव देवाचें उतारें तळवूदा तुमचे शेणार तुमका हांव शुद्ध करतलो तळवूदा तुमचे शेणार तुमका हांव शुद्ध करतलो काकुळदारा देवा मोची सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो मातव्या प्रमाणे जिजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता जिजू परत्यान लोकां लागीं ओपारींनी उलयलो सर्गीचें राज अशें म्हणू येता एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक
व्हड जेवण दिलें. जांकां वळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या साकरांक ताणें धाडले, पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्या सरशीं परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडून ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां, म्हजे पाडे आनी पुस्ती जनवरां मारल्यांत सकाळी येत जालां, लग्नाच्या उत्सवाक येयात. पूण कांय गण्णें करिनासतना ते आपआपल्या कामाक चलतेच रावले. एकलो आपल्या शेतां गेलो, दुसरो आपल्या आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरलें आनी तांचे विकळाप करून तांकां जिवश मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो. आपली सैना धाडून त्या गुन्हेगारांचो ताणें संहार केलो, तांचें शहर बसून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हणलें, जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्ल्या भोवळ्यांक तें फावो जालें ना. देखून वसा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्याक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडात. अशें ताचे साकर वाटांनी वाटांनी गेले. मेळिल्ल्या समेस्तांक बऱ्यांक खोट्यांकी ताणें जमो केले आनी लग्न समाटो सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवन राय मटवाक आयलो आनी थंय लग्नाचें निसण निसर आसलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. देखून रायान ताच्या लागीं विचारलें, इश्टा लग्नाची नेसोड नासतना कसो तो हांगा भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया. थंय जातलें रगणें दांत खिरलणी, कित्याक आपयले सबार आसात पूण विसून काडलेले थोडेस. देवाचें उतर हें. कॉयर ग्रुपांनी सदावत एक प्रॉब्लम आसता, सकर तशेन पळयतात. प्रॉब्लम कितें म्हळ्यार, थोडे जण कॉयराची ग्रुपाची प्रॅक्टिसाक येनासतना अखेरेच्या दिसा कॉयरांत येवन मायकाच्या लागीं रावचे वय की न्ही. तेन्ना कितें जाता, उरल्यांक अशें भुगता, आमी इतले दीस सुटनासतना प्रॅक्टीस केला, आतां ही आयली आमकां मायकाच्या सायडीक दवरले आनी ही मुखार वचून रावली म्हण. म्हणगे सारकी तयारय करनासतना ती येवन ती कॉयरांत वांटेली जावं प्रयत्न करचे. हे एक प्रॉब्लम सदावत सगळ्या कॉयरांत आमकां पळोवंक मेळटा. एक इस्कॉलाचे भुरगे एडमिशन जाल्लेस ते एक विद्यार्थी जायना. त्या इस्कॉलाचे रुली नियमां कितें डिसिप्लीन आसा ते पाळून इस्कॉला गेल्या उपरांत मात्र ते भुरगे त्या भुरग्याक विद्यार्थी म्हण येत. जर त्या भुरग्यान ना हांव त्या इस्कॉलाची युनिफॉर्म घालिना म्हूण दुसरे वस्तूर घाल्यार खंडी जावन ताका इस्कॉला जावन काडूंक तांकां कायदो आसा. कित्याक एक विद्यार्थी जाता केदना तेदना त्या इस्कॉलाचे रुली रेग्रो नियम डिसिप्लीन पाळ्ळ्यार मात्र. तशेंच मोगाच्या भावनान भिणो, आमी आमकांच देवाची भुरगीं म्हणटा. देवाची भुरगीं म्हणटा आसतना आमी जर देवाच्या भुरग्यां बरी आमी आमचे जिवीत जियेनान तर खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत सारकी तयारय करनाव आनी त्या भुरग्यां भाशेन देवाची भुरगीं कशें जिये जाय त्या भुरग्यां भाशेन आमी जियेनाव तर आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक तें सारकें जायना. जेजून आयच्या शुभवर्धनान अखेरेक म्हळें, सबार जणांक आपयलां
ह्या हरियेकल्याक आपयला, पूण थोड्यांक मात्र विसल्या. वय आमी ख्रिस्ती भाव भयणां देवान बाप्तिस्माच्या मुखांतर आमकां ताची भुरगीं केल्यांत, आनी हाका आमी देवाक दिनवास पाठोवंक जाय, अर्घां दिवंक जाय. बाप्तिस्माच्या साक्रमंता मुखांतर आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यात. पूण बाप्तिस्माच्या साक्रमंता वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यां खरें, पूण जर आमी आमचें हें जिवीत त्या भुरग्या देवाच्या भुरग्यां भाशेन जियेना तर आमकां देवाचीं भुरगीं म्हूण आपोवंक जाता गी? तें एक सवाल. तें देखून आमी कितें करूंक जाय? देवाचीं भुरगीं कशें आमी देवाच्या भुरग्यां भाशेन जियोंक जाय? त्या सर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक आमी जाय पुरती तयाराय ह्या संवसारांत आमी करूंक जाय. तें देखून संवसाराचें जिवीत जावन आसा थोडेस दिसांचें जिवीत, थोड्यास वर्सांचें जिवीत, ह्या दिसांनी आमी कशें देवाच्या भुरग्यां भाशेन जियोवचें आनी ते कसली तयाराय आमी करी जाय, तें आमकां आज आयची लितुर्जी शिकोवन दिता. कितें करूंक जाय? सांत पावलू रोमागरांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 13:14 वळीन अशें बरयता, सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमचें नेसन जावन तुमी नेसजय. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमी तुमचें नेसन जावन तुमी नेसजय. कशें सोम्याक नेसचें? सोम्याक कशें आमी नेसचें? सोम्याक कशें नेसचें म्हळ्यार आमी सोम्या बरी जावचीं. जर कोणी एकलो म्हाका पळयता तर ताणें म्हाका म्हजे थंय जेजू क्रिस्ताक पळयले बरी जायची. जर खंयचो एक व्यक्ती म्हाका पळयव न्हू, आळे तो अशें, तो तशें, अशें ती अशें म्हळ्यार खंडीत हांव जेजू क्रिस्ताक नेसना. मगर म्हजेच एक व्यक्तित्व हांव क्रिएट करता, म्हजेच एक पर्सनालिटी म्हणटा हांव क्रिएट करता आनी ते ताचे प्रमाणे हांव जियेता. पूण ते जेजू क्रिस्ताचें नेसन, हांव जेजू क्रिस्ता बरें जियेना. मगर म्हाका पसंद जाल्ले वरवीं हांव जियेतां, म्हाका पसंद जाल्ले बरें जियेतां. ते देखून मोगाच्या भावन भयण, जेन्ना हांव जेजू क्रिस्तान जियेलें जिवीत म्हज्या जिवितांत ह्या संवसार जियेता, तेन्ना हांव जेजू बरी जियोंक आमी प्रयत्न करता. जेजून दाखयलो तो मोग, जेजून दाखयलो ते बक्षाने, दया, माया, सगळेचें कितें आमी जाणाव. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी कशें जियेलो तशें हरियेकल्या क्रिस्तांवान ह्या संवसारी जियोंक आसा. तेन्ना मात्र हांव क्रिस्ताक नेसता. तेंस बाप्तिस्माच्या दिसा जेन्ना तो याजक या तो मनयारी ते धवे वस्तूर त्या भुरग्याच्या आंगार घाल म्हणटा, धवे तूं नेसताय, क्रिस्ताक तूं नेसताय म्हण. बाप्तिस्मा वरी देवाचें भुरगीं जाल्या उपरांत आमी क्रिस्ताक नेसोंक जाय. ह्या दिशेन मुगाच्या भावन बिनिनो एफेसकरां बरयल्या पत्रांत सांत पावलू अध्याय 4:21-24 अशें बरयता, तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवल्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पळयता तें पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचें. खंयचे तुमच्या नासाक व्हरून पळयता तें पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचें. तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जायचें. देवाचें प्रतिरूप कर्ण रासल्ले नवें व्यक्तित्व तुमी नेसचें. ते देखून जें कितें आमचें थंय खोटें आसा, वायटाक आमकां व्हरता, तें सगळें आमी काण उडोवन आमी नवें व्यक्तित्व आमी नेसचें. कशें? आमी पोरणें आमचे वस्त्र पोरणें जाताना काण उडयता. कित्याक? जर आमच्या वस्त्राक खंयचे मनी बुराक पडलो तर खंडीस तें आमचें मान राखना, आमी उडयता. तशेंच आमच्या जिवितांत जें कितें खोटें आसात, वायट सवयो आसात, वंदवणी आसात, ते सगळें आमी ते पोरणें आसा ते काडून उडयचें आनी नवें व्यक्तित्व आमी जियोंक जाय. ते देखून आयच्या पयल्या वाचपांत जेकेल प्रवादी म्हणटा, तुमकां एक नवें काळीज हांव रचून दिता आनी त्या काळजांत देवाचो मोग तुमी भरयचय आनी त्या मोगान तुमी जियेचय म्हण. ते देखून मोगाच्या भावनान बिनो हे पोरणें कितें आसा तें काडून उडोवन
ना साक आमकां खंयचे उरता ते आमी उडोवन आमी नवे आमी नेसोंक नवे आमी जिवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. हांव आतां देवाचो भुरगो भुरगें जाल्यार देवाचें व्यक्तित्व म्हजे लागीं आसा गी एक सवाल आमी हरियेकल्यान आज आमकांच विचारूंक जाय. जर हांव म्हजो हांव देवाचो भुरगो भुरगें म्हणटा तर म्हज्या लागीं तें देवाचें व्यक्तित्व आसा गी. पळया आमी म्हणटा हांव देव मोगाळ आनी हांवें जाणा देव कितलो मोगाळ म्हूण सगळ्या लोकांक तो मोगाळ. पूण म्हजें व्यक्तित्व कशें? म्हजे लागीं राग द्वेश अहंकार नाबुकसने गर्व असल्यो सवयो आसा तर म्हजे थंय देवाचें व्यक्तित्व ना खंडीत. हांव म्हजेच एक व्यक्तित्व हांव क्रिएट करता रस्ता आनी हांव म्हाका हेरांक तशें दाखयता. रागासो मनीस जावन द्वेशासो मनीस जावन अहंकारासो मनीस जावन गर्वासो मनीस जावन नाबक्षनासो मनीस जावन हांव हेरांक म्हजें व्यक्तित्व दाखयता तेन्ना म्हजे थंय हेर लोक देवाक पळयना. म्हजे थंय हेर लोक जेजू क्रिस्ताक पळयना. पूण म्हजेच एक व्यक्तित्व हांव दाखयता तेन्ना हांव देवाचो भुरगो आनी देवाचें भुरगें जावंक शकना. आमी म्हणटा हांव देव दयाळ. आपल्या लोकांची बिरमत तो पावता. आमच्या जिवितांत जर म्हाका हेरांचें कांयच पडूंक ना, हांव स्वार्थ जावन जियेता तर ते देवाचें व्यक्तित्व दयाळपणाचें मर्सी म्हणटा हांव आमी दयाळपणाचें व्यक्तित्व म्हजें नांव थंय ना तर हांव म्हाका देवाचो भुरगो म्हूण आपोवंक साधिना. देवाचे भुरगे म्हूण म्हाका आपोवंक साधिना. कित्याक देवाचें तें व्यक्तित्व जावन आसा दयाळायाचें मर्सी शोईंग मर्सी फॉरगिवनेस तें म्हजें थंय ना तर हांव देवाचो भुरगो भुरगें जायना. देव पवित्र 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 आमी म्हणटा हर एका मिसांत देव पवित्र. जर म्हजे थंय अनिश्कळपण खोट्यो वायट सवयो ह्या खंयचे वायट म्हजे थंय आसा तर त्या देवाच्या पवित्रतायेंत हांव वांटिल्ली जायना, हांव देवाचो भुरगो जायना. कित्याक म्हजे थंय आसा अनिश्कळपण खोटी वायट चिंतना आनी थोडे फुडें अन्नाळपण खंयचेय वायट सवयो अशें आसा तर हांव कशें देवाचो भुरगो जावचें, हांवें कशें देवाचें भुरगें जावचें खंडीत साध्य ना. ते देखून मोगाच्या भावनान भयणो जर हांव देवाचो भुरगो जावंक आशेता, हांव जर देवाचें भुरगें जावंक आशेता तर म्हजें व्यक्तित्व देवाच्या व्यक्तित्वा बरी जावंक आमी प्रयत्न करता. त्या देखून जिजू म्हणटा कशें देव परफेक्ट तशेंच तुमी परफेक्ट जावंक प्रयत्न करूंक जाय. कितें जावन आमी सुकोवंक पुरो पूण त्या सुखी जावन आमी शिकोवन परतून परतून आमी पडना अशें आमी प्रयत्न करूंक जाय. ते देखून मोगाच्या भावनान भिन जेजूचें व्यक्तित्व आमचे थंय येवन आमी दुसऱ्यांच्या मोगान देंवसाराच्या ताळण्यांत वडण्यांक सांपडनाशें जेजूचेंच तें नेसन आमी जियोवन नेसोवन आमी जेजूचे जिवी जियोवन आमी देवाची खरी भुरगीं जावंक आमी हर एकलो प्रयत्न करया. तेन्ना खंडीत जावन जेन्ना हेर लोक म्हाका पळयता तेन्ना देवाचें प्रतिरूप म्हजे थंय पळोवंक ती सक्तात, जेजूक ती पळोवंक सक्तात आनी तांच्या ती एक बदला मन जावंक सक्ता. तर ती सुकृपा ह्या मिसाच्या बलिदान नामा सर्वांक तो सर्वेस्प देव फावो करून दी म्हणून आमी खलतेपणी मागी. भावंडीन म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात असले जामन मगात प्रितीच्या बापा आमचे हे बलिदान मानून घे. तांतू तुझे आनी आमचे मदे जिवासो आनी मोगासो संबंध वाडत वेता. तुवें दिलाय ते तुका भेटोवन आमी तुकाच भगूंक निर्मी ख्रिस्ता आमच्या समया वरवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पुरात उबारता
सर्वेस्पर आमच्या देवाक धिनवासूया वयश्यामी करून फावू सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पद विदार आणि सुसनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवी आम्ही तुका धिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो मगान आम्ही त्याचे स्मरण स्मरम थांव जिव्या भवार्थान त्याचे पुनर्जीवन पण परगडतांव तीर बरबशान त्याच्या महिमेवंत येणे एकत्र एकथांव देखून आता देवदूत आणि भक्तां संगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायतांव पवित्र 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 बापा खरोस तुम पवित्र तुमस सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजो ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्या धिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खरारचे हे रगत पातकांचे बुक्सांनी मेळशाक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडा सा करात बबर तसो गुड पर गटुया सुमी जेसु मेलो सुमी जेसु जीवन साला वो पावर पासो गु आनी पुर्गता जेसु लो ज्ञानी बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपण समी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिवीत सोंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका धिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सुवतेला आमी समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागतांव तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा लुईस आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या येजकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवन मनसो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मोरये देवाच्या माया संगती भगवंत धर दुतान सर कुळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाचे सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगताची महिम गावक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थाय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या ससना हरेक पोटी आमच्या बापा मागणे म्हणत असताना आम्ही आमच्या देवाक बापा म्हणून उलो मारतांव तर ह्या मागण्या विधींत हरेक पोटी आम्ही मागूंक जाय आमकां कशे तो आमचो मोगाळ बाप तशेंच आमी ताची मोगाळ भुरगीं जावन जियोंक
ती कृपा आदार आशीर्वाद तो दिवन दिवन आता परतून आमी त्यास बापाक आमी उलो मरिया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सांग तुझे राज खाई तुझे संसारा सांग हम सोदीस परतो ग्रास संखाद आणि आम्ही आमचे सुकलेले आम क्षिता तशी आमची पदकां गस नेमका तालन पडून घेऊ नाका पण वाईटांतले सर्वीस परा सर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां स्वस्थ काय आमकां दी सर्गींचे भाग्य आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्त चेणे बरवशन त्रेक तेनांक आमकां जिवदारका कुळतीन सर पदकांतली सुटय आणि सर आखांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे दम दुथांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट गाव आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सुख एक वटन सांबाळ तुजे येता राजभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक पुन जिवन जाल्यार सुमे जेजू क्रिस्तचें शांत समाधान सदां काल तुमची सुवी आसूं माया मगान एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत खंय देवाचे शिळये संसाराचे जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ते आमचेर जरते आनी ख्यास्त रिणसा पूण जे काकुळतीन जत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिव भाविनो हो जावना जेसू क्रिस्त ह्या सुसोम्याक आमचे नेसन जावन आमी त्या सर्गाराजाक जायपुरती तयाराय करूंक हो सुमी आज आमकां आपोवने दिता ह्या सुमयाच्या पवित्र जेवणाक आपिल्ल्यांत आमी सर्व सहभागी सुमया तुमचे भितर आमचे माग म्हाका आपोवना खणवळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशें आमी वाडटांव संसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गाताची भागीदारां आमी जावंक फावू आमी कालतेपणी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन दय करून बसात सर्वेस्प तुमचे सवय आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप पोत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसून याद क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता प्रागच्छा बाळका जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्या संगता रावसो म्हजो संतोस म्हणटा सुमी जेजू मनशांचो इस्त जावन चियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणले नांव ताका फोव जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव न्हू मनशांक ताच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशीर्वाद दिता जायते इरादे आमचो गरजो
कष्ट त्रास घेऊन या पवित्र थेंबलांत बाळक जेजूच्या पायांतळा मी आयल्या. एक वेळ भर मौन रावून सर्व जे कितें आमच्या जिवितांत जाय, जे कितें आमच्या जिवितांत अडखळ आसा, जे कितें आमकां सदांच्या सदां प्रॉब्लम दिवनूच आसा, सगळे बाळक जेजूच्या पायांतळा आमी समर्पया. भवार्थान विश्वासान तसो बाळूक जेजू जे कितें आमी मागिल्लें तो आमकां फावो करतलो म्हळ्यार त्या भरवशान सर आमची मागणी मौनपणी बाळक जेजूच्या पायांतळा दवरया. आमच्या सर इराद्यामध्ये वावरावरवी आवरावरवी कष्टांच्या सर्व आमच्या भाव भयणी पासून आम्ही मागया. जी कोणांत कोण मेल्या सांगत आम्ही मागया. हे भगवान जेजू बाळका जी सर्व पदवी आजा पितरान उक्तपी केली आसा, तुझो हात बेसांव दिवंक उकल्लो आसा, तुका पातयेन उलो मारतेला सगळ्यांक दुयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज मुखार येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आनी देवासो पूत मनीस जालो नमान मरी एक कृपेन भरलेले समी तुजी संगता स्त्री आमी ती तूं सुदैव आनी सुदैव फॉल जी खुशी जेज. आनी देवासो पूत मनीस जालो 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 आनी देवासो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जेजू बाळका आमची बेसांव घालन आयक आमची मागणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घालन आयक आमची मागणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जेजू बाळका आमचे बेसांव घालन आयक आमचे मागणी. जेजू बाळकाक मागणी ह्या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बिजार काळजांचेर एका कुळची दिश्ट घाल म्हण तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतले भिरमतीन भरले म्हण वाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. कारण आमचे वयले सर कस निरासपण तुजे कुमक आनी बसवन आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका वर्णनच्याक सदां सर्वदा. आमेन. बाळका जेजून आमच्या जिवितांत केल्या सर बऱ्यापण असो उगडास काडया. ताका आमचे अर्गां पठोवया. आमची दिनवास आनी स्तुती आमी ताची करून सांगता म्हणया. हे भोव उदार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सिरपडटा. तुवें आमकां दया केल्या देवड उपकारा खातीर आमची अर्गां बेठोवंक आमी आयल्या. तें आमी वर्णीत येल्या. तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेनी तुजेर आमी दवरता. ह्या जपांच्या ही म्हाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुज्या काळांतली दैवीक मजत जोडून दीत. संस्तुती आनी महिमा जावंक तुका बाळका जेजूक आमी देवाचो आशिर्वाद मागूंक आमचो मान आमी भागोवया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावम तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावन तुमकां सांबाळू. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट बरोवं. तुमच्या वयर तो रावन तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म्या सवे चेतनास करता सस्नाच्या सस्नाक